डेरी फार्मिंगाचेर उलयताना म्हज्या कॉन्स्टिट्युशनान खूब कडेन दुधाचे धंदे आमचे शेतकरी भाव करतात. आतां जर स्टॅटिस्टिक्स पळयलो जे 2012 जे आमी दूद जे आमी हे करताले प्रोडक्शन आज ते ऑलमोस्ट 50% कमी जाला. हांव हे कित्याक स्टॅटिस्टिक्स सांगता, इनफॅक्ट लास्ट एक म्हयन्याचो हांव पयलींचो स्टॅटिस्टीक काडलो. डेरी हातून आमचे गोवा डेरीचे कलेक्शन असले 38,000 लिटर्स आणि सुमुलाचे असले 14,000 लिटर आणि आमचो खरो रिक्वायरमेंट असा तो 1.8 to 1.9 lakh असा. इतलो कमी झाला याचो अर्थ किती की आमचे जे भाव असतात ते हे डेरी फार्मिंग करपाक फुडें सरनात. फुडें कित्याक सरनात? कोणाक धंदो करपाक नाका, सगळ्यांक धंदो करपाक जाय, तांकां इंट्रेस्ट आसा, तांकां जोडपाक जाय, पूण तो फिजिबलच जायना तांकां. इट इज नॉट तांकां फिजिबल जायना. आनी तांच्या खातीर सरकारान खूब स्किमी केले. आमचो मिनिस्टर आसा तोय बी तांकां सपोर्ट करता. तांचो सगळ्यांत व्हडलो इशू आसा तो तांकां ते इन्सेंटिव्ज. आतां हो इन्सेंटिव्ज 2012 तांकां 10 rupees मेळटालो, मागीर तो 12 rupees केलो. हो इन्सेंटिव्ज आज तांचे जे गायक जे खाण घालता ते 3 to 4 times वाडला, पण इन्सेंटिव्ह 3 to 4 times वाडकच ना. सो तांकां तो कॉस्ट बॅलन्स कसोच जायना. कित्याक आज जर खिचे एके गायीक खर दिसाक 425 आसा आणि ते दुधाचे तांकां गावता ऑन मॅन एवरेज. एक गाय तुका एक 10 liters जर केली जाल्यार 300 rupees आणि सपोर्ट प्रायस 12 rupees म्हणजे 42 rupees तुका जाता. म्हणजे तितल्याक मॅच जाता, 1 rupee सुद्धा तांकां मेळना. पण हो इन्सेंटिव्ह टायमार मेळना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलो, मिनिस्टरान सांगलें आपूण 8 days फायल क्लियर करता. म्हाका कळना तांचो खंय इन्सेंटिव्ह. आतां पोरचीच गोष्ट सांगता, पोरू तांकां सप्टेंबरान मेळलेलो, ऑक्टोबराच्या नंतर तांकां अजून इन्सेंटिव्ह मेळूंक ना. आतां हो इन्सेंटिव्ह मेळूंक ना, मिनिस्टर म्हणटा आपूण 8 days क्लियर करता. आतां हो गोवा डेरी कडेन रावता की आनी खंय रावता? सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक आणि आमच्या मुख्यमंत्रीक की तातूंत लक्ष घालचो आनी तांकां इन्सेंटिव्ह. ते जे ॲक्च्युली जगता ते फक्त इन्सेंटिव्हचेर जगता. हल्लीच ह्या सरकारान एक नवी स्कीम काढला, मुख्यमंत्री सुधारित कामधेनू स्कीम 13 July काढला. हल्ली आत्ताच म्हज्या कलिगान आणी सांगला, विजय बाबांनी सांगला. आता हे स्किमीन तांच्यांनी इतले चेंजीस केल्यात, हे स्कीम पळशीत जाल्यार ते म्हाका शेतकरी म्हणटा आमकां ही स्किमीन कांयच करूंक जावचें ना. सगळ्यांत पयलीं कितें आसली, पयलीं हे स्किमीन अशें आसलें तांकां तांकां जाय तो खंय वचून तांच्यांनी आपणाक जाय तशी गाय हाडूं येता. आतां हे स्किमीन कितें केलां तांच्यांनी, पक्षशाला .com म्हणून एक सॉफ्टवेअर केला. आतां हो जो कोणी सॉफ्टवेअर केला, जे कोणी जे प्रोमोटर आसा हे कंपनीचे हांकां त्या गायीतल्या धंद्यातले कांय ना. दे आर वेल वर्स विथ सॉफ्टवेअर. मागीर ते कसो आसा, ते ॲप केला तांकां. त्या ॲपाचेर तांच्यांनी गायचो फोटो पळोवपाचो आनी ती गाय हाडपाची. आतां गायचो फोटो पळोवन कशी म्हणून गाय हाडटले? फाल्यां ती गाय हाडली तांकां ती ह्या क्लायमेटाक मॅच जायना, ती दूद दिना, कशें जातलें? सो तो तांकां फ्रिडम दिवपाचो. सो ही एक चेंज करपाची. दुसरें तांच्यांनी कितें सांगलां, जो शेतकरी हे स्किमीक ऍप्लाय करता ताका स्वताची जागा जाय. सगळ्यांत कडेन स्वताची जागा खंय आसतली? Form 1 and 14 जाय. केन्ना केन्ना जर म्हज्या आज्याची, म्हज्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीचे आज्याचें नांव आसा, आज आमी इतली फॅमिली वाडला, म्हजें नांव सुद्दां थंय नासतलें, मागीर त्या भुरग्यान कशें करपाचें? आनी खूब लोकांनी आमच्या शेतकऱ्यांनी कितें केलां, कोणाचे लिजार घेतला, भाड्यार घेतलें, भाड्याची जागा घेतला आनी हें करता. सो हो एक पॉयंट तांच्यांनी करपाक जाय.